TFRCC channel पळयतल्या म्हज्या आपुरबायच्या बाबा भयणीनो, जिविताची यात्रा घडये लांब तुका दिसत, निराशी जायनाका, कित्याक देवान तुका इतलो पयस हाडला, तुका देव थंयच असोच सोडचो ना. जे तूं मागणी उचारतलोय, जो त्याग तूं देवाक भेटयतलोय, जी पावलां भावार्थान तूं मारतलोय, जाणा जाव तें देव पळयता. तुका घडये तूं थकलेलो जाय सो दिसत, पूण जाणा जाव तुजें जिवीत देव घोटायन नवसरता. लांब वाडून तुका घडये दवरलेलो दिसत, पूण जाणा जाव देव तुका एका व्हड वावराक तयार करता. ह्या प्राचीत काळान भरवंसो सोडिनाका. देवाचेर विस्वास दवर, ताच्या सांगाता चल आनी ताचेर भावार्थ दवर, कित्याक जी देवान भास दिल्या ती साकार करिनासतना देव केन्नाच रावचो ना. भावार्थान जिये आनी कोश्टांक वेंग मारून जें दार तुका उगडटलें, जें तुज्यान केन्नाच पडूंक जावचें ना. देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं.